जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. ते सक्कड ददोशी जेवले. तेन्ना जेवण जेवंक जेजू अशें आयल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल सकाळीं हांव आनी भाऊ जेलसान तिका पयस पावल्ल्या. हांगा मागण्या येतल्या एका कुटुंबाक घर बांदूंक जाय, घराक बुन्यांत घालूंक जाय म्हणून तिका पयस पावल्ल्या. तें आसतनाच हांगा तावन म्हाका ऑफिसांतल्यान फोन आयलो, तुमकां मेळोंक एकलो ह्या जाका आयला म्हणून. आनी कोण कितें म्हूण सांगलें. 12:30 म्हणसर हांव राखतां ताका आयल्यार मेळटा म्हणून. हांव पावलां 1 वरा उपरांत. तशें म्हाका मेळोना जाल्यार दुसऱ्या मेळोवन उलोवन गेला. तो उलोवन गेला मात्र न्ही, बरी शिकोवन दिवन गेला. असो नाकात, बरी शिकोवन दिवन गेला. कितें आयकल्ल्यान म्हाका सांगलें, आज सगळ्या संवसारांत लोक धर्मा फाटल्यान आसा, पण हांगासर मात्र ह्या जाग्यार फादर जेरी आनी ताच्या सांगात आसतले तुमी सत परगट करन आसात, जेजूक परगट करन आसात. हें सगळ्यांनी करीत जाल्लें काम. जेजूक वळखले हर एकल्यानी करीत जाल्लें काम हें. न्ही संस्थे चलोवचे, न्ही सभा चलोवचे, न्ही धर्म चलोवचो म्हणून बरी शिकोवन दिवन गेला. खंय मागीर ताणेंच म्हळें खंय कातोलीक मात्र सर्गाक वचनात. कोण जेजूक वळखल्यात सत म्हणटा ते सर्गाक वेतात म्हणून. आज भाव भयणींनो, आमच्या क्रिस्तांव धर्मांतच कितले वांटे फांटे आसा तुमी जाणात गी. हांवें वाचलें आयले वार 4200 पंगड आसात खंय क्रिस्तांवांचेच. 4200 पंगड आनी 800 कुर्सिल्यार समाज उरल्यान एकल्यान एक पंगड सुरू केला. म्हणजे तो 5000 जाणांनी. आमी कोण आसोवें एकवटले, आमी कोण आसोवें, आमी एकवटात जाय. इतलो काळ तावन इतल्या वर्सांत हांव न्हू हांव उलोवन आसा मात्र देवाचें उतर दिवन आसा. जेजू जिवीत असो उंडो. जेजू कितें आसा, जिवीत असो उंडो तूं इंताव देवलो संवसाराक बापान तो धाडलो तुझे आसता तो केदेस बोकेव सोना तुका सत म्हणता तो केदेस ताने सोना तोंस म्हजो
रसना सोम्या तोंस म्हजो आदार तोंस म्हज्या काळजान सोम्या सदांच. पयलींची कंतारां कितली अर्था बरीत आसा पळय. तूं म्हज्या काळजांत सदांच कर भेडार. सोम्याच्या जेवणा वरवीं हें सत आमी मानून घेवचें भाव भयणीनो. देखून उगडा म्हणजे बकांदा वचप 3:20 कितें म्हणटा, काळजा दारार हांव उबो आसा, टोकोन आसा, बडोवन आसा, म्हजें उतार आयकोन कोणी म्हजो ताळो आयकोन तुमच्या काळजाचें दार उक्तें करता तर हांव तुजे भितर येता म्हणटा. आयका पळे दारार पडून हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून ताळो आयकून. आतां ताजो ताळो म्हळ्यार कितें, ताजें उतार आयकून. उतार आयकून दार उक्तें करता, दार उक्तें करता. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो, ताच्या घरांत हांव जेवतलो, तोय म्हजे सवय सोम्या सवय जेवण. हें भाग तुजे आनी म्हजे आमचे. सोम्याक सांगाता घेवन जेवण. सबारपोटी आमी आमच्या मतीक हाडिना. मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता ताका सांगाता घेवन. देखून हांवें सांगलें सोम्या तुज्या जेवणाक संतोशान जमल्या. देखून आज दैत्य फुडें आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला, पण ताका घेवन आमी गेले. हांव घे म्हणलें ताच्या एकवटान आमी आसा हांव घे म्हणलें. देखून हरये पटी पयली चिंता पळय, हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा हांव घे. देखून हांवें सांगना जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, तूं म्हजे सवय आनी हांव तुजे सवय. हो एकवट, दैवीक एकवट, आत्मीक एकवट जेजू सवय आमी जोडला तर उरतलें खंयचेंच तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार येना भाव. धर्म, जात, कात, ल्हान व्हड, शिकपी, अशिकपी, ग्रेस्त दुबळो, उंच या नीच, हें सक्कल तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना, येवंक नस. समाजान संवसारान तेंच पळोवंक मेळटा आमकां. पण हांगासर जेजूक वळखल्या तुका आनी म्हाका आमकां तें पळोवंक मेळूं नजो. बदला कितें मेळायचें, आमी ताज्या कुडीचे सांदे. कशें ताजे कुडीचे सांदे जाता, एफेस घरां पयल्या 15:5 आनी 30 आमी कशें ताज्या कुडीचे सांदे जाता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताजे कुडीचे सांदे म्हणटा एफेस घरां बरोवन. केदाळ आमी कशें ताजे कुडीचे सांदे जाता. आपोस्तलाच्या कृत्यांत 2:40 आनी 2. Acts chapter 2:42. सोमेस्त दमदुताची शिकोण आयकोवच्यान शिकोण आयकल्ल्या वेळार भावपणाच्या एकतारांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान आनी उंडो मोडच्यांत आनी मागणे आनी करच्यान मागणे करच्यांत वांटेली जावच्यान वांटेली जायजे. तिरासणेन आपलो वेळ करचितली. आनी तिरासनेन आमकां जेजू सशेवचे वाटो बंद जाल्या रे. जेजू आमच्या सशेवचे वाटो बंद जाल्या ते. आज पळया न्ही गे भाव भयणीनो, आज मनीस कितलें बंद करूंक पळयता तितल्यो वाटो सरस्वत्यो उक्त्यो करूंक पळयता. आज चायनांत, रशियांत आनी पळय वयमू समर्थ बॅन आसा वयमू, पूण आज कितलोसो लोक देवाचें उतर आयकता. कशें आयकता, तांणीच काडल्या वायफाय, तांणीच काडिल्ल्या वायफाय ती बंद करूं जाता. तांच्या वायफाक तांणी बंद करयत. वायफ म्हळ्यार कुडान दवरयत, वायफाय बंद करूं जाता. आतां आनी बंद केल्यार दुसऱ्याक ती गरज पडटा की ना. आज हर एका रितीने जेजून वाटो उक्त्यो केल्यात बाब. देखून हाज्या पयलीं हांवें सांगलां, आयकतल्यांक गेली बेजार जाता, हांव मेल्यार म्हजो ताळो मरता गे. सांगा कितल्यो शिकोण्यो पटल्या 31 वर्सांत हांव न्हू आसात की ना. हजारांचे शिकोण्यो आसात, त्यो मायक जाता ते. उतार तेंच वय गे न्ही, खाली तेंच, आजी तेंच, पलाय तेंच वयमू. पूण आयकतल्यांक नवेंच कित्याक ताज्या पयलें तांणी आयकोंक ना. आमी आयकोन आमकां पोरणें जावना. कितलें आमी आयकता तें आयकोन आमी नवीन जाल्या, नवीन जाता. देखून कितें वाचलें तुवें, हे धर्मदूत कितें करताले. Acts chapter 2:42. सोमेस्त दमदुताची शिकोण आयकोवच्यान शिकोण आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतारांत ही शिकोण जितली आमी आयकता भाव भयणीनो. आतां आयकल्या चित म्हूण न्ही, जितली शिकोन आमी आयकता कोणाची आयका, पूण क्रिस्ता विशयान जाल्यार आयका. हांव सांगता न्हू, त्या सांगता क्रिस्ताक देख 1-2 आनी कोणा विशयान सांगता जाल्यार ती आयकून तुमचो भावार्थ तुमी वगडाय नाका, तितलेंच सत्राय. कोण जेजू गो उंच सुबार जेजू गो आनी की हांवें सांगलें वळली भावान ती वळ खाण दिली न्ही गे. पयलें कितें तो चिंततालो, पयलें ताणें शिकोवन दिलो देवाक महिमा. पूण पोऱ्याक देवाच्या उतरावरी ताका कितें उगडाप जालें,
जॉन 5:23 जोन सुवांजेला वचो 5:23 जॉन 5:23 सोमेस्तानी सोमेस्तानी. आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजय म्हूण बापाची खुशी. देखून हे कोणी करता जाल्यार जेजूक मान दिवन महिमान दिवन उंच उबारन जेजूस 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 म्हणून कोण जेजूक आनी चड आनी चड वयर उखलता तर जेजूनच म्हणा जुवांच्या वांजेलांत वचो 12:32 हे म्हजे उतार न्ही. जेजून म्हणा म्हाका तुमी उंच उबारतना हांव तुमकां म्हजे थंय ओडटलो म्हणा. ऐका आणि आणि? म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या म्हाका वेळार उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय वडटलो. पळया न्ही आज कित्याक आमी जेजू थंय एकवटोंक ना सेवा करतल्यांनी सगळ्यांक जेजूक उंच उबारूंक ना. जेन्ना तूं जेजूक उंच उबारताय भाव भयण जेजू तुका ताचे थंय व्हरता. आतां आमकां मात वडला न्ही त्याच जाग्यार हजारांच्या लाखांच्या लोकांक तो वडून आसा. ताजे हजारपण हांगा मात रे गे जेजूचे हजारपण हांगा मात गे हांगा आमचे सवय तो हजार आसा तशेंच ताका वळखल्ल्यान सवय ताका उलो मारतल्या सवय तो हर एक जाग्यार हजार आसा. सर्वंतारी आमी देखून आज सो मेस्त ही शिकोण आयकोंक आनी ती शिकोण आयकताना कितें आतां जावं पुरो ताका सांगाता मेळटा आतांच्या बरी अशें नात संस्थे नातले आशिल्ले ती शिकोण कोणें दिसे पडली देवदूतांनी जेजूक वळखले जेजू सांगता रावुल्ले जेजू सांगता जियेल्ल्या शिसांनी दिजे पडले न्ही त्या दाळा ते कशें सांगता मेळटले. सोमेस्त दमदूताची शिकोण शिकोण आयकोन आयकोनच्यान भावपणाच्या एकतारान उंडो मोडच्यान आनी मागणी करच्यान वांटेली सांगाता जावच्यान मेळटा खाली थोडे हांगा येतात खाली देवाची उतार आयकोन मात येतात भावाना भाव म्हयने देखून हांगा 8 तावन 4 पर्यंत कितें हांगा मांडून हाडलां तें सगळें गरजेचें तें स्तुती गरजेची वय की न्ही. ताजे उपरांत शिकोण गरजेची की ना उंडो मोडची गरजेची की ना मागणी करची गरजेची की ना. पळया न्ही हो एकवट म्हणलो आमी संपून तरान कशें म्हळ्यार थोडे येतात खाली जेवणाक गेल्ल्या वेळार काजाराच्या जेवणाक आपयलां केदाळ पावतात केदाळ पावतात पयलें तांकां नाका पयलेंचे खंय मागणी नाका पयलें ताजे मीस आसले मिसी नाका रेस्पेक्ट खंयची तांकां नाका तें वखल्ले काय न्हवऱ्याक आमकां खाल्याक. पूण हांगा तुमकां आमकां कितें जाय स्पिरिच्युअलायजेशन म्हळ्यार कितें आमी धार्मीक न्ही आमी आत्मीक. हांवें केदाळ सांगलां हांव धार्मीक वडील न्ही तुमचो जावं पुरो आत्मीक वडील बाई आय एम नॉट ए रिलिजियस मॅन आय एम ए स्पिरिच्युअल मॅन. समजता तुमकां स्पिरिच्युअल म्हळ्यार फिल्ड विथ द स्पिरीट आनी रिलिजियस म्हळ्यार लिवींग फॉर रिलिजन. समजता म्हणून धर्मा खातीर सभे खातीर संस्थे खातीर. देखून आमकां कितें जायचें रिलिजन जायचें की स्पिरीट जायचें. देखून आमी म्हणा न्ही की जिजस इज माय सेवियर नॉट माय हें घट्ट धरा. देखून तो हे रितीन आमी मुखार सरता आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा मात न्ही ह्या एकवटांत कोण आसात आमी सदांच ह्याच एकवटांत उरतल्या. त्या खातीर पयल्या वाचपांत आमी आयकुया कितें बरयलां तें पयल्या वाचपांत Acts chapter 5 verse 34 to 42 हें आपोस्ताच्या काळार जाल्लें. पळया न्ही आपोस्ताच्या काळार जालां पंगड आसले पूण जेजूच्या नांवान न्ही ते दुसरे पंगड आसले जेजूक परगट करतले न्ही. सारकें आयका ते दुसरे पंगड आशिल्ले ते लिडर जावन आशिल्ले त्या पंगडाचे कळ्ळें न्ही. आनी जेन्ना आपोस्ताल जेजू परगट करतले आपोस्ताल लिडर जावंक नासले. कोण लिडर जावन आसलो जेजू. हें सारकें धरा कोण पळय सेवाकत लिडर जावन सेवाकाच्या फाटल्यान वतात ते पळय निर्नामा जातात. हें तुमच्या मती घाडीचें सेवाकाच्या फाटल्यान कितलो लोक आसा ते सक्कट निर्नामा जातात. जेजूच्या फाटल्यान कोण आसात ते सक्कट कितें जातात सुफळ जातात. सारकें मतीक व्हरा. हे मतीन घट्ट धरा भाव म्हयन्यान त्या दाळा मात्र आमी हांगा गमालियल कितें सांगता आयका आयच्या पयल्या वचपांत वाचते. तवळ तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फारिजेव निते सभेंत उठोवन उबो रावलो. पळया न्ही सगळ्यांक ही समजून येना जाणवायना. कोण ह्या संवसारा फाटल्यान गेल्यात संस्थे फाटल्यान गेल्यात ह्या सेवाका फाटल्यान गेल्यात तांकां ही जाणवायना. पूण गमालियल तोय फारिजेव तो कितें म्हणटा सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो फरक पळयता. सभार पंगड आनी त्या पंगडाच्या मुखेल्यांक फुडाऱ्यांक तो वळखता आनी धर्मदूतांक तो वळखता. देखून हांवें सांगलें ते पंगड कोण मुखेले आसात मुखेल्या फाटल्यान येतालो लोक ते निर्नामा जाले. पूण हांगा गमालियल पळयता धर्मदूतांक
थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. धर्मदूतांक एकल्याक न्ही, कोण पंगड आसा लिडर आसा तो सगळ्यांक ताचे सही हाडटा. हांगा धर्मदूत कितें करतात? हांगा आमी 5 जाण आसा, 5 जाणां तुमकां आमचे सशी वाडटा की कोणा सशी वाडटा? कोणी एकलो हांगा 7th असलो कोणी तुमकां ताचे सशी तांचे सशी वाडटा की तांचे सेवे मुखांत रे कोणा सशी? हो फरक पळयचे संवसारांत. पण हांगा गमालियल पळयता कोणाक? धर्मदूतांक. आनी धर्मदूत कितें करतले? वडोल तुमी आयकलें? कितें आयकलें? सोमेस्त धर्मदूताची शिकोण शिकोवन दितले, भावपणाच्या एकतरान सगळ्यांक भावपणाच्या एकवाटांत हाडटले, उंडो मोडच्यान उंडो मोडटले आनी मागणे करच्यान आनी वांटेली सगळ्यांक सांगाता जावच्यान घेवन मागणें करतले. आनी कोणाच्या नांवां सांगाता मेळाचे? मॅथ्यू 18:20. मॅथ्यू चॅप्टर 18:20. दोग वा तेग खंय म्हजे दोग वा नांवी तेग? सांगता मेळटा. हें गरजेचें. शीस कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटले, धर्मदूत कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटले, आपोस्तल कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटले, भावार्थी कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटले. हें गरजेचें. खंयसर दोग वा तेग म्हज्या नांवान म्हणटा जेजू. देखून जेजूक मुखार दवरीची. आनी जेजूक तुवें मुखार दवरला तर हांगा गमालियल कितें म्हणटा आतां सारकें चिंतून आयका. उपरांत साबे घरा लागीं तो असो उलय लागलो. कोणा घरा लागीं? सभे कडेन तो उलयलो. ही सभा कोणाची? ही सभा न्ही. सभे घरा कडेन म्हळ्यार जुदेवा कडेन तो उलयता. कितें उलयता? इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो, भावानो, ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात? कोणें पळय हाडले सभे म्हळ्यार निंगी ते धाडच्या परिचवानी या जुदेवानी शिसांक धन ताजे मुखार हाडले निंगी. ते दाळा धर्मदूतांक तो भायर व्हरूंक लायता आनी ह्या सभेंत असल्यांक कितें म्हणटा? तांकां धन हाडलेल्यांक तांचे विरोध उपराटलेल्यांक कितें म्हणटा? इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो, भावानो, ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. कितें करून कुशी व्हरतले ते? धर्मदूतांक कितें करून कुशी व्हरतले ते? एक तांकां मारूंक, तांकां बंदन घालूंक, या तांकां जिशी मारूंक, या तांकां शिक्षा दिवंक. त्या विशीं 17 घेया म्हणटा गमालियल. कित्याक 17 घेया? थोड्या काळा आदीं तेओदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो. ते जेजू विशयांत उठलो की तो. आतां तियो कोण तो? तेओदास. तियोदास कोण असो दास तो? तियोदास. तियो म्हळ्यार देव. थियोलॉजी म्हळ्यार फिलॉसॉफी ऑफ गॉड. लॉजी म्हळ्यार फिलॉसॉफी. वय मू तियोदास तो जेजू विशयान न्ही. तियोदास जेजूक वळखले ना. थोड्या काळा पयलें तियोदास म्हणलो एकलो आसलो. ते तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो. पळय न्ही तियोदास कितें करनासलो, कोणाक मुखार दवरनासलो? आपणाकच. सबार जाण आसात बॉम्बे न्हू. हे तियोदास आसा बरी. आपुणूच बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो. आपूण कितें म्हणटात ग्रेस्त. आपूण नांव हार्दीक म्हणजे न्ही. आतां असले पुराय लिडर वडोली नांवां काडलीं भावान आसली न्ही. पूण आतां ना. आतां तें आयको मेळना. त्या काळार ते आसता पर्यंत मात्र तांच्या फाटल्यान लोक येतलो. देखून हांवें सांगलें सेवका फाटल्यान वचनाकात. कोणा फाटल्यान? जेजू फाटल्यान वचा न्ही, सेवका फाटल्यान. सेवक येतात वेतात मरतात. हांवें जायते तुमकां हें दिलां. आतां साबार जाण गल्पान तुमी पळयल्यात आमचे दुबळे धाकटे वचून थंय काम करतात. वय रोडाचें काम करतात, बिल्डिंगाचें काम करतात. तें बुर्ज खलिफा बांदतना काय कितलो हजार लोक मेला. वय मेला की ना? पडोवन मेला, एक्सिडेंटान मेला, नाजाल्यार कितें म्हणी अवघडान सापडोन मेला. वय काम रावलें. तरी उद्देश कितें? शेवट कितें? ते काम करतले न्ही. शेवट कितें? बांदाप. देखून तो सांपावली म्हणटा न्ही हें बांदाप. दांपरो बुन्याद घाल्या कोणेंगी न्ही, वड येयलां कोणेंगी, सड येयलां कोणेंगी, पूण फळ दिवंक लायचे कोणें? साबार रितीन भाव भयण आमी पटोवन पडयल्या. देखून ह्या सेवका फाटल्यान गी, संस्था फाटल्यान गी, ह्या तो वडील म्हणून ताज्या फाटल्यान गी हांगा तियोदासाक मुखार दवरून गमालियल म्हणटा आपणाकूच ताणें कितें केलो? आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो. आनी 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले. कोणा फाटल्यान गेले? ताच्या फाटल्यान गेले. तूं आनी हांव आमी कोणा फाटल्यान आसा? तुजो हांव मोग
तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां ज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोरसोना तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी. आज आमकां मोत उजवाडोंक कितलो बरो धाकलो पळया. ते 400 जण तियोदासा फाटल्यान गेले. उरले गी पळया मुखार कितें म्हणटा तो. पूण ताका लगड काडटस तियोदासाक लागाड काडटास ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले शिंपडले आणि सगळे नाश जाले. जेजुकी लागाड काडला ताजे पाटलावदार शिंपडल्यात गी. 2025 वर्सां जालीं कोणा वरवीं ते नाश करून जालें गी पळयांनी आनी जावचें ना. ताजी राजवट ससनाच्या आसनाक तो देव ससनाच्या आसनाक तो रायाचो राही ससनाच्या आसनाक तो धन्याचो धनी ससनाच्या आसनाक तो जिवीत ससनाच्या. कितले पुरतां वस्तेरित्र वेळार हें सदांच उरचें सदां काळ बाळचें जिवीत तो आमकां घेवन आयला. ताज्या राजवटकेक अंत ना भाव भयण. पण हांगा तियोदासाच्या राजवटकेक अंत आसा. तो ताका जिशी मारतास कितें जालें सकट ताजे शिंपडले पाटलावदार शिंपडले आणि सगळे नाश जाले. मात्र न्ही ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ ವೈಮು ಶಿಂಪೊಡ್ಲ್ಯಾರ कितले पटी सांपावला सांगला सगळ्यांक तो कळी जाय जे म्हणा तो गुट कितें आतां सांगता न्ही गमालियल आमकां दाखोवन दिता ऐका. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियागार उठलो. आनी एकलो जुदास म्हणलो आनी एकलो फुडारी उठलो. तांणी जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले. आतां आमच्या भारतांतच पळया कोणे कोणे येवन भारतांत राजवटके चलोवंक ना. मोगल आसात गी आतां वैसाळ आसात गी आनी कोण मौर्यास आसात गी आनी कोण ते पोर्चुगीज आसात गी आसा ते ना. चंद्रगुप्त मौर्य आस ते वैसाळ आस चालुक्य आस तांची चालाकी काम करताय. पांडवास आसा ते कौरवास आसा ते कितली नांवां काडयेत ना पुराय निर्नामा जाल्यांत. कोणाचें नांव वडोली ताणें सांगलें येन्स एक नांव सदांच उरतलें तें नांव. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 फिलिपिकारां पयल्या पत्रां स्वर 2:9-11 देखून देवान ताका तिवू सुबारलो आणि सर्व नांवां वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें खुशी वेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी तेंच्या नांवाक जेजू म्हणल्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आणि पाताळी आणि सरकार मात्र न्ही ताजे राज. सरकारी हर एक दिंबी मोडाजे हांगा पृथ्वेरी हर एक दिंबी मोडाजे पाताळी हर एक दिंबी मोडाजे आनी परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हूण सोमी. हेंच एक नांव एकच नांव जेजूस म्हजो सोमी. हें नांव सदां काळ भाव भयण केदिंगस कितें म्हणटा तें माजून वेचें ना आल्पोवन वेचें ना आनी नासोवन वेचें ना. पण आनीक लायलो न्ही जुदास म्हणलो कितें जालो तो. ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले. पळया न्ही शब्द पळया जुदासांनी जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले. कोणा फाटल्यान ओडले. तुज्या फाटल्यान ओडू संस्थे फाटल्यान ओडू धर्मा फाटल्यान ओडू जाती फाटल्यान ओडू कांय उरना. पूण तुवें आनी हांवें न्ही जेजूच्या हातूं राजांत आमी ओडलां तर तें राज ताजें ससनाचें ससनाक उरचें आनी वळचें. तें निर्नामा जालें. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले. ताचे पाटलावदार कोणा कडेन हें सत उचारूंक भियेनाकात. हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार न्ही धर्म आसूं न्ही जाती आसूं न्ही खंयच्याय पंगड आसूं न्ही खंयच्या सेवक आसूं. सेवकान जावं पर उतार दिला आनी आमकां जेजूची वळख करून दिल्या तितलेंच. सांपावला बरी पेद्रू बरी ते आसा ते सांगा
थोड्यांनी तांच्या नांवान सभा उक्त्यो केल्यात. आमकां तांच्या त्या नांवांनी सभा नाकाच न्ही. आमची खंयची सभा? पवित्र सभा. आतां पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? जेजू थंय पवित्र जाल्ले आमी. देखून हें गरजेचें. थंय गेले, जुदासी गेलो, ताजे फाटलावदारी शिंपडले. आनी कोण आयलो? आणि आता हांव तुमकां सांगूंक सोदतां दोगांचो दाखलो दिलो. पूण आतां आमच्या विशयान सांगता. आतां हांव तुमकां सांगूंक कशी वता कितें? ह्या मनशान तावन अलग रावा. ये तांचे बरे न्ही. ये एकलो न्ही. ये एकलो न्ही मुखेली. उरले पुऱ्या फाटलावदार न्ही. ये धर्मदूत, ये आपोस्तल. सारकें का? हे जेजू खातीर एकलो वावुरता न्ही. हे जेजू खातीर जेजूक वळखले सकड वावुरतात. देखून वडोळ्यान वडोळ काडलें तें भाव बांदपण. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत आवस 12 वळ 13 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 12 verse 13. कशें कुडीचे सांदे एकवटात कुडी समें, तशें सांत पौल कोरिंथकारां बरोवन कितें म्हणटा आमी सुमेस्तांनी, जुदेवांनी आणि हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आणि गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. वडोळा आमी आयकले आमी कोणाच्या कुडीचे सांदे? तरी आमी एक कूड जावचे म्हळ्यार कितें? जेजू थंय एक जावचें. एक कूड जावचे खातीर पवित्र आत्म्यान आमकां कितें केलां? एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला आणि एकच आत्मो आम्हा सुमेस्तांक पिवान सो दिला. तो पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता भाव भयण. पवित्र आत्म्याचें काम कोणाय वरी नाश करूंक जायना. मनशांची कामां नासावे, पूण पवित्र आत्म्याची कामां खंय थिंगच कोणा वरी नाश करूंक जायना. तें आत्म्याचें काम. देखून एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3 हांवें सांगलां न्ही. Ephesians chapter 4 verse 3. पवित्र आत्मा तुका एकवट येता. तर कोणा तें एकवट येता? एका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. कोणा तें एकवट येता? सभार पुटे उल्लेख केला. पवित्र आत्म्याचें कामच कितें? तुका आनी म्हाका आमकां एकवटावचें धर्मांत घे. खंय? जेजू सवे. देखून आज कित्याक पंगड जाल्यात म्हणल्यार हांव न्हय. पवित्र आत्मा एकवट येता भाव म्हणून. क्रिस्ता समें एकवट येता. बापा समें एकवट येता. पवित्र आत्म्याचें काम. देखून तांकां गमालियल 17 दिसता हांचे जावन अलग रावा. कित्याक? आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा ही काम मनशाचें वय जाल्यार ते बंगोवन वेतले. आतां आयकलें गे. हें काम मनशांचें वय जाल्यार ते बंगोवन वेतले. पूण ते देवाचें वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना. कशें पळय सांगता पळय. एक सत बरो. देवाचें काम देवस चलोवन व्हरता भाव भयणीन. आज सभा जाणांक ह्या विशयांत समजूनी ना. देवाचें काम, ताच्या राजाचें काम कोणाक पळय देवानी कितें म्हणटा तें नेमलां तांच्या मुखांत. आतां इसाय एकलोच आसतलो गे. इसाय उपरांत कोणी येवना गे. जेरेमिया येवना गे. मालाकी येवना गे. आतां मालाकी जाल्या उपरांत बंद पडलें गे. वय 400 वर्सां कोणी येवनात म्हणटा देवाचे उतार. मालाकी उपरांत जुआं बाप्तीस येता पर्यंत 400 वर्सां येवना. वय लोकांचे जालें मुख जालें देवाचें राज नास जालें म्हणून. पूण असली राज स्थापन करूंक देवान कोणाक दिसलो? जुआंक जेजूची वाट तयार करूंक. आनी जेजू आयिल्ल्या उपरांत राज स्थापन केलें की ना? केल्ल्या उपरांत खाली परतून ताजी वाट तयार करूंक येवना. त्या राजा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या एकवटांत हाडूंकूच ताणें नेमले ताजी शीस. देखून आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलां न्ही. वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता प्रगट करा आनी तांकां म्हजे पवित्र स्नान दिवन म्हजे तांकां शीस करा. सोंपें आसा. काय म्हणटात स्पश्ट आसा. तांकां म्हजे शिसांचें काम एकच. आमचें शीस करचें न्ही. हांगा धर्मदूताचें काम एकच. कितें? धर्मदूताचें काम एकच. कितें तें? हेरांक जेजूचें. पण हाज्या पयलीं आमी वाचला न्ही गे. कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत 23 पयलें पत्र 23 आनी 15 गे. एकच एक शीस करच्या खातीर. कोणाचें शीस करच्या खातीर पळय? आपणाचें शीस करच्या खातीर म्हणून दिलां तें. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात. आतां हे कोणाचें शीस करचे खातीर?
तांचे शीस करचे खातीर एकच शीस करचे खातीर आतां तशेंच जाता बॉम्बेन स्पश्ट आसा तेका हांवें सीदा सांगचें आतां जेजूचे खरें शीस जाय जेजूक न्ही खंयच्याय धर्मांत खंयच्याय जातींत खंयच्याय पंगडांत खंयच्याय सभेंत खंयच्याय म्हणटात न्ही रिलिजियस बेसांत जॉयन जाल्ले न्ही कालच आनी एक शिकोवन हांव आयकोन आसलो एकलो कार्डिनल म्हणटा क्रिश्चियनिटी इज नॉट इम्पॉर्टंट सगळी क्रिश्चियनिटी म्हणटा क्रायस्ट इज मोर इम्पॉर्टंट आज परगट जायची क्रिश्चियनिटी गी आज परगट जायची क्रिस्त हे मती द्वारा धर्म प्रचार नाका कोणाक सत देखून हांगा गमाले सांगता तांकां तांचेतल्याक सोडा आतां हें काम देवाचें वयस जाल्यार कोणाय वरवीं तें नाच करूंक जायना देखून सत्राय तुम्ही देवा विरोध झुजलेले बरी जाय कोणा विरोध देवा विरोध एकलो झुजल्लो लुसिफर म्हणलो आंज वयमू जिखलो गी दुसऱ्या आंजांक सांगाता घेवन झुजलो जिखलो गी उगड्या म्हणजे बुकांत अवस्वर 12 आणि 7 आणि 8 ऐका सलवाले म्हणटा देवाचे उतर उगड्या पण अवस्वर 12 7 आणि 8 उपरांत सरकार एक झूज सुरू जाले मिंगेल आणि ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले महासरोप आणि ताचे दूती बरान झुजले पूण शेकी हे सलवले आणि देवा विरोध ते झुजले देवाच्या राजा विरोध ते झुजले सलवाले हे सभारपटी तुमकां कळना बाबा देखून तो हें देवाचें काम जालें कोणा वरवीं तें रावंक काय कोणा वरवीं तें साथ दितना मनशांचें जाल्यार रावता सभार जावन संवसारान चिंता तूं हें काम जेरीचें म्हणून जेरीचें न्ही भियेनाकात म्हजें काम जाल्यार दुसरीं जायतीं कामां आसात हें काम पवित्र आत्म्याचें देव तसो लावन व्हरतात सुवार्ता परगट जावचें हें काम अशीच मात्र न्ही आनी की बोरान जोरान वेगान बेगीस ती आनी की परगट जावंक आसा आनी कितें जालें मुखार गमालियलान सांगलेल्याक सभेचे चांदे ओपले कित्याक ताजी सांगणी म्हळ्यार ताणें सांगिल्लें तें ओपले वडोल तुमी आयकले सुरू कितें म्हणल्यार गमालियल कोण जावन आसा गमालियल कोण आंचोनी बुद्धवंत मात न्ही समजून असो मात न्ही कोण मनीस तो समेस्त लोकांक मानतात असलो एक नियमशास्त्री तो जण आसलो नियमशास्त्र जण आसलो आनी हांचो फरक कितें जण आसलो हे नियमशास्त्र प्रगट करतले की जेजूक प्रगट करतले जर तर तो नियमशास्त्र काणी घेवन हे आमचे नियम हे आमचे काय म्हणटा कॉन्स्टिट्युशन हे आमच्या सभेचें कॉन्स्टिट्युशन हे ह्या परमनन्स तो नियमशास्त्र जण आसलो पूण ताका फरक कळीत आसलो हे धर्म तो नियमशास्त्र प्रगट करिनासले देखून तो सावल आसलो तो नियमशास्त्र जण आसलो वय मू पूण जेजू जाल्ल्या प्रमाणे नियमशास्त्र धरलें की जेजूक धरलें पळया न्ही देखून नियमशास्त्राचे गुलाम जायनाकात बदला जेजूचे फाटला उदार जाया देखून सगळ्यांनी मानून घेतले म्हणटा देवाचे उतार ताजे उतार आनी तरी पूण तांणी दमदुतांक भितर आपोवन नासलेली मर्याद वेतांनी आमी हाडलांक तशें तांणी सोडलें म्हणटा न्ही तरी पूण हांकां शिकयता तांकां भितर हाडले आनी धर्मदुतांक तांणी जेरमान मारलें तांकां जेरबान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदीस उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन काली ताकीद दिली 17 दिली जेजूच्या नांवान उलयनाकात तुमच्याच नांव जाल्यार कितलें उलया पळयात न्ही आतां कित्याक जेजूचें नांव काडल्यार सैतान थरथरता भाव भयणी हांवें हाज्या पयलें सांगलां वस्ते रितीन सांगलां देवसाराक तुमी स्वार्थ परगट केल्ली नाका उरलें खंयचेंय करा ताका कांय फरक पडना तुम्ही सोशल वर्क करा तुम्ही पिडेस्तांची सेवा करा तुम्ही काले आश्रमांत चलया या तुम्ही कितें संस्थे चलया ताका कांय फरक पडना ताका फरक पडटा एकच तुमी सुवार्ता परगट मात्र करूंक न्हय तितलेंच कोरिंथीकांक पडल्या दुसऱ्या पत्रांत वचून 4 आणि 3 आणि 4 कितें सांगता सुवार्थेचो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुमची मनां कुल्डींग केल्यान म्हणटा देवाचें उतर एक 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4 आम्ही परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा कित्याक सुवार्थेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड सुवार्थेंत आसा जिवीत सुवार्थेंत आसा सर्ग सुवार्थेंत आसा सुटका सुवार्थेंत आसा सडवण सुवार्थेंत आसा जिवीत देखून हें तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती आनी ह्या संवसाराचो अधिपती कोण ह्या संस्थेचे अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या आता विश्वास केदाळ येता देवाचे उतार बाबत केदाळ उत्पन्न जाता देवाचे उतार आयकनास जाल्यार देखून तुमचे अविश्वासी मती म्हणटा देवाचे उतार कुरड्यो केल्यात या वरवीं हाचे वरवीं
देवाचे सरके जावन असलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळात. आता देवाचे उतार देवाची महिमा कशी प्रगट जातात? सुवार्तेच्या परजळान देवाची महिमा प्रगट जातात. एकच वाटेन भाव महिनो एकच वाट किती ती सुवार्तेच्या परजळान प्रगट जाल्ली पळोवंक ते सकनान सकनात. तुम्ही देवसाराक सुवार्ता प्रगट जाल्ली एक नाका आनी हांगा जेजूच्या नामी तुमी उलोवंक नजो म्हणटात. आता सुवार्ता म्हळ्यार कितें? उलोवचें काय? शुभ वार्ता कोणा विशयांत? बरी खबर कोण? गुड न्यूज कोण? धर्म नाही, जात नाही, जेजू. जेजू जावन आसा बरी खबर. ती खबर एक प्रगट करना, जेजूक एक प्रगट करना, उरलें कितें करा म्हणून. देखून माथेवाच्या बांजेलांत हांव 26:14 सांगता न्ही सर देवाच्या राजाची खबर बरी खबर सगळ्या संवसारा प्रगट जातले न्हू. उपरांत येतलो अंत या सैतान आसो देवसर आसो या नाटगी आसो. ऐका आणि सुमेस्त परजांक सत्कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संसारार प्रगट सगळ्या जातली संवसार प्रगट जातली. आणि उपरांत येतलो अंत. सुवार्ता प्रगट जातना सर वायट आसो, अनित आसो, अंधकार आसो, काळोख आसो, मातने पातकां आसो, अंत जातलो. कित्याक सुवार्थांत आसा उजवाड, सर तरचो काळोख नपय जातलो. आज आमकां उजवाड मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा सांगा? भावार्थ मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा? धैर्य मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा? जिवीत मेळ्ळा तर कशें मेळ्ळा? आमकां खऱ्या मोगाचो अनुभव जाला जाल्यार? बॉक्सांनी मेळ्ळा तर? काकलूत लाभल्या तर? कुरपा जोडल्या तर? मोग आपणायला तर? जानवाई आमी जोडल्या तर? हा सुवार्ते वरी भाव भयणी दुसरी खंयचीच वाट ना. देखून हांगा ते म्हणटात ताकीद दितात तुमी कितेंय करा पूण तांकां जर्मनांनी मारले आनी कितें म्हणाले? जेजूचे नावी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून जेजूचें एक नांव काडी नाकात म्हणात. उरलें खंयचेंच नाका. जेजूक मुखार दवरा, जेजू घट्ट धरा, जेजूच्या एकवटांत रावा, तितलेंच. जिवीत आसा जेजू ते. आबायलां जिवीत दिवं कोणें म्हणा? जरीन म्हणा न्ही, जुजेन म्हणा, मरयेन म्हणा आनी कोणें? प्रवाद्यान म्हणा गे. हे खाली केवल जेजून म्हणा, मात्र जेजू ते मात तुका ते जिवीत लाभता न्ही आनी कोणा ते. देखून मुखार कितें म्हणालो तो? पूण जेजूच्या नांवा खातीर हांव मोर्याद भोगचे बाग. वडोली भावान सांगलें कोणाच्या नांवा खातीर? साबार जाणें म्हाका म्हणलें आसा, हांवें साबार पटी तुमच्या मुखार दवरलां. म्हजें नांव पाड जालां म्हणून. म्हजें नांव पाड जालें म्हणून ताजें नांव पाड जाता सांगा? आज साबार जाण कितें करता? आमचें नांव बरें दवरूं, आमचें नांव कितें करूं मुखार दवरूं, आमचें नांव नांवार्ती करूं पळयता आमी. हांगा शिस कितें म्हणटात? जेजूच्या नांवा खातीर हांव मोर्याद भोगचे बाग. हांव मर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून. वडोली भावान सांगलें न्ही की हांव मर्याद जावं दी, जेजू खातीर दोनी जावं दी, जर्मनाचे मार जावं दी, तुमकां निंद आयको मेळ्ळ्या री, केळकोळ आयको मेळ्ळ्या री, तुमच्या विशयांत घडपां केल्या री. हांगा शीस कितें म्हणाले? सोम्या खातीर हांव मोर्याद भोगचे बाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण भाग. लेखून. हांव मर्याद भोगचें भाग, जर्मनाचे मार सोसचे भाग, मारतेर मरचें भाग, रगत वरोवचें भाग. देखून हें सक्कड कोणाक पळय संवसाराक धन रावल्यात तांकां हें पुराय संवसारान नांव जाय, पदवी जाय, अधिकार जाय, हेरांनी तांकां बरें म्हणलें जाय, वर दवरलें जाय. पण सोम्याच्या कार्याचे सांग हें सक्कड नाका. तांकां कितें जाय? महिमेचो कुरो, मुकुट, किरीट तयार दवरलेले जाय. देखून शीस पळया न्ही ते संतोष पावतात. आणि दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर प्रगट करचें काम ते करीत रावले. जेजूस क्रिस्त कोणा मुखार दवरतात? देवाळांत ती कोणा मुखार दवरला? समाजान कोणा मुखार दवरला? घरांत ती कोणा मुखार दवरला? आपल्या संत जिवितांत कोणा मुखार दवरला? हें गरजेचें. पयलें जेजूस सोमी तुवें स्विकार करचें. ते स्विकार केले म्हणल्यार त्या भावार्थाक तुज्या कुटुंबांत तुवें साक्ष जायचें. ताच्या उपरांत त्या समाजान तुवें साक्ष जायचें. त्या समाजान मात न्ही त्या सगळ्या कितें म्हणटात परिसरांत तुवें साक्ष जायचें त्याच जिविताक. पण हांगा कितें करता? हांगा येतना मात आमी क्रिस्ताचे, भायर येतना आमी क्रिस्तांव. जावं नजो तशें भाव भयणीन. पळय न्ही देवाळान सयतान कितें प्रगट केलें? जेजूस
क्रिस्त म्हणली क्रिस्त म्हणली. बरी खबर ताच्या परगट कुटुंबात तांणी सगळ्यांनी कितें सगळ्यांनी आज हो भावार्थ पळोवंक मेळना जेजूस क्रिस्त म्हणून हांवें सांगलें जेजू कितें जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी आं आनी तो संपूर्ण भावार्थ आसा जेजू म्हणलो जल्मालो तो क्रिस्त जालो आनी कुर्सार मनोरगा तो म्हजो सोमी जालो हो भावार्थ मात न्ही हो संतोष हो उल्हास आमी जोडटा तर त्या सोम्याच्या जेवणांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी ददोशी जेवता जो असो शुभ वर्तमान वचवर 6 आनी वोळ 1:15 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 वर्स 1 to 15 5,000 लोकांक जेवण पळय आनी कितल्या लोकांक जेजूच्या काळार 5,000 लोकांक जेवण दिलां ताणें आनी कोणाक दिलां सगळ्यांक दिवना सगळ्यांक दिवना कोणाक दिलां ऐका मुखार ह्या नंतर हां. जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून बेले तडीक गेलो हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान ताच्या वेतलो. फाटल्यान वेतेल्यांक ओड जमो कितलोय लोक आसा न्ही हांवें जबारपटी म्हज्या मतीक आयलां जर तर संवसारांतलो सगळो लोक जेजूक वळखता संवसारांत गरीबपण ह्या दुबळीकाय म्हणलें आसचें ना कश्ट म्हणलें आसचें ना पिडा म्हणलें आसचें ना कितेंच वायट म्हणलें आसचें ना अनित म्हणलें आसचें ना पूण आज देवसार तांकां जेजूक वळखूंक सोडिना तितलेंच आज सकाळ म्हज्या मतीन हें आयलें खंयसर जेजूक महिमा जाता तो परिसर पळया नितळ आसा खंयसर जेजूक वळखना तो परिसर पळया कितलो गलीज आसा वैज्ञानीक चिंतून पळया जायतें आसा शिकोवंक बाबा जायतें आसा खरेंच तूं जेजूक वळखलें जाल्यार तुजें सगळें तुजें जिवीत नितळ म्हणून न्ही तुजो परिसर नितळ तुजें घर नितळ तुजें खाण नितळ तुजें नेसन नितळ तुजी चिंताप नितळ तुजी दिश्ट नितळ तुजें उतार नितळ तुजीं खामां नितळ आनी खंयसर देवसर आसा थंयसर तो परिसर एकदम चल्ला पिल्ली कित्याक ताणें पिडेस्ता खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं आनी लोक आयिल्लो जेवंक येवंक ना आनी एक उडास धरा जेजू शेशी आयिल्लो लोक जेवंक येवंक ना जिवीत जोडूंक आयिल्लो ताका आयकोंक आयिल्लो ताका वळखोंक आयिल्लो ताका पळोवंक आयिल्लो ताका मेळोवंक आयिल्लो आनी ताका वळखोंक आयिल्ल्या पळोवंक आयिल्ल्या आयकोंक आयिल्ल्यांक ताणें खाली हातांनी पाटीन धाडूंक ना आज वो लोक ते आशेन येवंक ना जेजू सरशी तो आयिल्लो पिडेस्त आयिल्ले जेजू गुण करता म्हणल्यार भावार्थान पीड आनी तुमचे पातके आयले जेजू आमचे पातकां बक्षिता म्हणून ते आयिल्ले देवाचे उतार आयकोन नवी जिणी जिवंक ते बरे जावन गेले मात्र न्ही ते दादोशी जावन गेले जेवणी गेले म्हळ्यार तांकां जेवणा खातीर ते येवना उरल्यो गरजो जेजून तिरसेल्यो आतां हांव तुमकां उक्त्यान सांगचें आमची उरलीं खंयचीं कामां हांव मुखार दवरना जेजू मुखार दवरना मुख्य काम हें जेजूक आमी वळखोवचें आनी मुख्य काम कितें जॉन 17:3 कितें कुशी व्हरता बाप तेंच तुजें सासनीक जिवीत तुका एकल्याक कर्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें तें वळखल्यार मात पावना जुवांस म्हणजे वचवर 6 आनी वळ 29 जॉन 6:29 कितें म्हणटा जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजय हें घेवन या तुमचो भावार्थ घेवन या जेजूस सोमी म्हणून बापान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजय हिस्स ताका मानता ती करनी तें तुमी करन येता जाल्यार उरलें सकट तुमकां सोदा तुमी पयलें मॅथ्यू 6:33 तें बरें येयलां देवाचें उतार सांगता सोदा तुमी पयलें सर्गींचें राज देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो सर वस्तू दितलो की ताका वळखल्यार पुरो भाव म्हयनो न्हू आतां इतलीं कामां जावनूच आसात आमची आनी की खंयचे आसल्यार जातात कांय बी नाकात हांगा लोकांक पळया ताजो पाटलाव करून ताका सोदून येतात ताका मेळोवंक येतात पळोवंक येतात तांचे कितें म्हणटा पिडेस्तांक तो गुण करता म्हणल्यार भावार्थ घेवन येतात जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना इल्लें तुमच्या गमना काडा जुदेवांची पास्क आनी पास्काच्या परबे दिसा कितें केल्लें हाजे पयलीं आमी नियाळ केला इस्रायल पर्जन कितें केल्लें बेकामेर उंडो
आनी कोडी भाजी सांगता खावन शेळी एक भाजून केल्ले वयमू तो एक उडास दवरा आनी हांगा पास्काचें जेवण जेजून कशें केल्लें उंड मोडून केल्लें आनी हांगा पास परब लागीं येताना ताच्या पयलें आनी एक सर हें करून दाखयता पास्क जुदेवांची पास्क परब लागीं पावली जुदेवांची पास्क परब जुदेवांक आनी की पास्क परबत पण हांगा जेजू या 2 माश्ट्यांनी 5 उंड्यांनी नवी पास्क परब म्हळ्यार कितें म्हणून तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिता येतेल्या व्हड जम्याक खरो पास्क कितें कोणाक मोडला कसो मोडला कशें तुका खावंक दिलां कशें तुका पिवंक दिलां म्हणलें पळय पयलेंच आपणास अशें येतेल्या व्हड लोकां जम्याक पळोवन जेजू कितें करता तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हणलें इतल्या लोकांक खावच्या कोंडे आमी खंय तावन मोलाक काडचे जुदेवांचे पास्क परब आजुनी ते करनासतात बाबा कशें ते करनासले पळय इस्रायल परजा ते आजुनी करनासतात जुदेवांचे पण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देवान जेजून एक दुसरीच पास्क परब तयार केल्या असली पास्क परब कितें म्हण कळ्ळां तुमकां आपणाक साने मोडला आपणाच्या रगताने वारयला वय मू पास्काची बाली तो जावन आमकां साने सुटका सोडवून दिल्या वय मू वय की न्ही आनी ताजो उडास आमी काडटा केदाळ मिसोच्या बलिदानांत जितले पटी तुमी करतात तितले पटी हें तुमी म्हज्या उडासा करा वय की न्ही पण हांगा तें जावच्या पयलेंत ती तयार जावच्या पयलें पळय हांव ह्या प्रमाणे 1,00,000 दोगांक न्ही कितलोय लोक येवं दी हें पास्काचें जेवण खऱ्या पास्काचें जेवण सगळ्या मनशां कुळा खातीर 2 मासल्यो आनी 5 उंडे ह्या खाली ल्हानशा कितें म्हणटात 2 मासल्यो पुरो गी 1,00,000 तर पावचे ना न्ही तुमच्या मदें आसात कोणा 10 मासल्यो आनी 10 उंडे आसल्यार पावचे ना थोड्या हांगा जेजून दिलां जेवण 2 मासल्यांनी आनी 5 उंड्यांनी पण असली जेवण जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिवनूच आसा 2 सोल्ल्यांनी पोरणो सोल्लो आनी हय आनी 5 उंड्यांनी पयले 5 पुस्तक सगळो पवित्र पुस्तक पयल्या 5 बुकांनी आटापोवन आसा या लिपोवन आसा उरलें पुराय विवर ह्या चरित्र देखून जुदेव काली ते पयले 5 म्हळ्यार जुदेवांतावन आयिल्लें धर्मशास्त्र म्हण मानतात तातूंत सगळें आटापोवन आसा ताका तोरा म्हणटात आंब्याचें तोरा न्ही तोरा म्हळ्यार धर्मशास्त्र म्हणून देखून आज तांतले सगळें जें कितें पयलें तावन पयल्या 5 बुकांनी आटापोवन आसा लिपोवन आसा तें सत ह्या कितें म्हणटा देवाची योजना संपूर्ण तरान ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां आनी संपूर्ण जालां कोणा तें हर एक प्रवाद कोणा तें परिपूर्ण जाला जेजू तें मात्र न्ही कितें आमी मुखार आयकताले हांव 2 मासल्यो आनी 5 उंडे जेजून कितें केलें फिलिपाक पारकोवचे खातीर ताणें अशें म्हणलें आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेच जाणा आसलो फिलिपान जाप दिली इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यारी 200 देनाराचे उंडे पावशे ना फिलीप पळय आसली उलयता तो न्ही कुडीचें कांदीचें जाल्यार इतलो लोकांचो वोट जमो मागीर आमकां आयकूंक मेळटा 5,000 दादलेच आसले मागीर तांची बायल्यो आनी भुरगीं कितलीं त्या दालच्या कालार नांव बरें ना मागीर बरें नातलें जाकोबाक 12 आसलें बरी हेरांकी हांवें कालें आब्रामाक एकलो आसलो म्हणून सगळ्यांक एक एकले नातलेले आनी बायल्यो हे म्हणलें गोत्ता तुमकां सोलोमोनाक कितले आहल्यो म्हणून दाविदा कितल्यो आहल्यो म्हणून एक नातली जायती आसली जाल्यार पळय न्ही येवं आतां ह्या पोटाच्या खाणा विशयान न्ही हें काल एक जावं पळय अजाप हें आत्मीक खाणा विशयांत कितलोय लोक येवन दी 1000 येवन दी लाख येवन दी देखून आज हांव पळयतां देवाचें उतार आमी मोडटाना थोड्या म्हळ्यार सेवकां मुखार लाखांनी लोकांक तें प्राप्त जाता तवळ ताच्या शिसा भितरलो आनी एकलो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात पूण इतल्या लोकांक हें खंय साबार पडी पळया न्ही बाबा तुमचे कडेन जावं पळय ह्या भुरग्या कडेन आसले बरी खाली 2 मासल्यो न्ही 5 उंडे मात्र आसात म्हणजे तुमचे कडेन उतार तितलेंच आसा जाल्यार तें तुमी थोडे पटी ह्या भुरग्या बरी उदारपणी दिवंक ना जाल्यार तें तुमकांच उरतलें आतां म्हणजे न्ही तुमचे कडेन इतलेंच आसा ह्या भुरग्या कडेन आसल्या हाजे बरी 2 मासल्यो आसले आनी कितले 5 उंडे आसले वय मू वय की न्ही तांणी जेजूक दिवंक ना जाल्यार सऱ्यान जाते आज तुमकां इतलें आसा तुमचे कडेन 2 मासल्यो न्ही 1 मासली म्हण आसा म्हळ्यार ती न्ही मार्केटींतले बांगडे न्ही देवाचे उतार
ह्या प्रमाणे पोरण्या तस्त्यामंतल्यान नव्या तस्त्यामंत कितें म्हणी इल्लें उतार तुमी जोडलां तें तुमी चितल्याक दवरल्या तें तशेंच उरता पूण तें तुमी ह्या भुरग्यां बरी उदारपणान जेजूच्या हातान दिल्यार 5,000 जाणांक दादल्यांकच मात्र न्ही आनी जायत्या बायलांक आनी भुरग्यांक वाडूंक जाता. सुवार्थ परगट करचें काम थोड्यांचें मात्र न्ही हाजो अर्थ हो. तुमचे कडेन आशिल्लें तुमी दिया, ल्हानशें उतार आशिल्लें दिवन पळया. आनी तुमचे कडेन इल्लेशें आसा जाल्यार तें दिताना कितें जाता, कितल्या जाणांक दिल्यार तें मुगदाना म्हणटा देवाचें उतार. मुखार ऐका, बदलाक दिवन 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 मागीर उरता खंय कितलें उरता पळया. जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले तरी तांकां दिताना बसोवन दिया म्हणटा देवाचें उतार. वेतेल्यांक दिनाकात, चलतेच रावतेल्यांक वाडूंक जाता. चलतेल्यांक राव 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 तुका वाडटा म्हळ्यार दिताना लोकांक बसया. कोण तूं बसोंक तुका ताण येला बुकेला आतां बसता जाल्यार ताका दिया. आतां ताण येल्लो बुकेल्लो कितें करता, तुमच्या घरान उदक सारता की ना? उदक सारता बुकेला जाल्यार इल्लें खावंक दी म्हणटा न्ही. आत्मीक ताण येल्लोय ताच्या कश्टांत दुखींत पिडेंत या तांच्या सलवण्यात निरासपणांत तुजे सशें आयिल्ल्या वेळार ताका बसय आनी ताका खावंक दी, ताका पियोंक दी. खंयचें कान? आत्मीक कान. खंयचें पिवन? पवित्र आत्म्याचें पिवन. देखून तुमचे सल्ला दिवंक वचनाकात. ताका मेळ्ळा, हाका मेळ्ळा, हांकां मेळ्ळा, तांकां मेळ्ळा. 1 उंडो 2 उंडे 2 मसले 5 उंडे ना ते तुमचे कडेन. पिलिपा कडेन एका भुरग्या कडेन आसल्या बरी तें दिवंक सुरू करा. तुमी थंय जावन सुरू करा. तुमच्या मागण्याचो फळ जावन, तुमच्या भावार्थाचो फळ जावन तुमचे कडेन आसलें तांकां दिल्ल्या वरी तांच्या जिवितांत पळया न्ही. साबारपणी आमी असो नियाळ करूं ना. आज कित्याक जेजू तुका म्हाका सांगता, तुजे कडेन आशिल्ले 2 मासल्यो आनी 5 उंडे लिपोवन दवरिनाका, स्वार्थी जायनाका. त्या भुरग्या बरी उदारपणान जेजूच्या हातान घाल. आनी दादा कितें जाता, जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. पळया न्ही हें जेवण दिया आनी दादोशी तें जेवतली. हें जेवण दिया, आत्मीक देवान दिया, आत्मीक खाण दिया, ती दादोशी जातली. धैर्य दिवचें उतार उडोली काडलें न्ही एक धैर्य दिवचें उतार, एक भावार्थ घट करचें उतार. देवा आसा म्हणून देवा थंय एक भावार्थ बरोवपाचें विश्वास उत्पन्न करचें उतार. सगळ्यांनी सांडला जाल्यार तो तुका सांडिना. तुका रसलो आसा एकलो म्हणून, तो तुका सांबाळटा म्हणून. देखून ही गरजेचें. दादोशी जेवले. तांचे पोट बन जेवन जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुटके पुराय एकठांय करा. दिल्ल्या उपरांत ती खाली जाता आमची. ते नाका उरता भाव म्हण देवाचें उतार कितलें दिल्यार खाली जाता. हांगा 2 मासल्यो 5 उंडे आसले, सगळ्या लोकांक दिवनी उरलें की ना. कितलें उरलें? 12 जाली उरली म्हळ्यार कितें आसलें पयलें कोणा कडेन ना. पयलें आसलें कोणा कडेन? एकल्या कडेन. खाली त्या भुरग्या कडेन मात्र आसले 2 मासल्यो आनी 5 उंडे. आतां एकल्या कडेन आसल्या फावना. आतां 12 जालीं बरलीं. 12 जाणांक दिवच्या खातीर. आतां तुजे कडेन आसलें इल्लें दिलें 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 आनी दिवन उरलें आनी सबार जाणां तांकां आनी एक जालें काडून तांणी हेरांक दिवच्या खातीर. दिता नासलें खाली भुरग्यां कडेन 2 मासल्यो आनी 5 उंडे वय मू. सगळ्यांक दिल्ल्या उपरांत उरलें आनी कितल्या 12 जालें आनी तें बरलें. कित्याक 12 जाणांच्या हातान दिवन आनीक 1000 जाणांक तें खाण आत्मीक खाण आनी पिवण दिवच्या खातीर. आतां हांगा खाणा विशयान म्हाका सांगलां न्ही तें खाण कितें न्हू आसा? देवाचें उतार. आज बांबेन तुका तें मेळ्ळां, म्हाका तें मेळ्ळां, आमकां तें मेळ्ळां, आमी दोन घेवचें नाका. त्या ल्हान भुरग्या बरी आमी एकदम उदार जावया. आनी त्या वरवीं कितल्या जाणांची बूक थांबली वय मू. बूक थांबली की ना. आनी मात्र न्ही तितली बूक थांबून खाली जावना. मागीर देवाचें उतार उरलें म्हळ्यार खाण उरलें हेरांक दिवच्या खातीर वय मू. देखून तुवें आनी आमी दिताना तें हांगासर खाली जायना. बदलाक असलें जाता की 10 आनी 12 जाले आनी भरून काडिल्ल्या बरी आनी की वडा मापान तें तुका देव फाटीन दितलो हेरांक तुवें दिवच्या खातीर. देखून हें सकान
आमकां लाभला आमचे तावन ते हेरांक मेळाचे त्याच्या खातीर आमी उदार जावया त्या ल्हान भुरग्यां बरी आसलें कितें आसा वांटूंक आनी तांकांय सुम्याची खरी वळख दिवन शिसांक पळय तांणी क्रिस्ताक प्रगट केलो आमी क्रिस्ताक प्रगट करता तर कितें आसूं निंदा आसूं केळकोळां आसूं या कितें आमकां आमच्या विशयांत वायट आयकोंक मेळ्ळ्यार आमी ताजी परवा करची न्ही कित्याक आमी कोणा मुखार दवरला म्हणलें चड गरजेचें कोणा मुखार दवरला त्या जेजूक आमी मुखार दवरला जाल्यार तोय आमकां मुखार दवरतलो आनी कितें ताणें बसयलां तें आमकां खंडी तयार करतलो वस्तू भावाट बरसपातीन विश्वास दवन जियोंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. एस एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया देवाक अर्गां दिवया जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची